सांग जेन्ना हांव कितें म्हणटा ह्यो ज्यो फॅसिलिटी बाकीच्यांक गावता तश्यो आमकां खोर्जेकारांक गावच्यो. फॉर एग्जाम्पल आतां JTBT आहा, आमची शेतां आमकांय दुल्ल खाता, आमी तो आवाज आयकता, आमकांय जीप पिड्डारता. पूण सगळ्यांकूच तशें गावचें. फाल्यां जर कोणी म्हटलें सरावंडींग आयलां हें सारकें न्हू, कित्याक आमकां तेजो इफेक्ट जाता. फॉर एग्जाम्पल दूल आवाज आमी इतलीं वर्सां आतां भुरगेपणान साकून आयकता आवाज, पूण आमच्यान जाता आमी केलें ती आमकां लागना अशें म्हणप न्हू. आमी कोणाक डिफेंड करना जावं कोणाक वायट म्हणना, सगळ्यांक फॅसिलिटी गावची. कोणाक कितें फॅसिलिटी वाडटा तेजेर आमी अगेन्स्ट ना, पूण आमकांय भितर काही गोश्टी आहा त्यो तेणी इन्क्लूड करूंक जाय कंपनीन. हे आतां कालच्यान तेंच्यांनी ट्रक बंद केले, कितकेशे ट्रक अरावंड ट्रक एक 90 आसा. 90 सरकारान पेपरार येयलें की मायनी चालू जाल्यो म्हणून. सरकाराचे येयलें की ह्या ब्लॉकान 3 मायनी आसल्यो चालू जाल्यो. आतां प्रत्यक्षान ही मायन बंद आसा. तर आमी आसा ट्रककार, हांकां आमकां कंपनी आमकां एकट्याक 30 हजार म्हयन्याक ड्रायव्हराक पेमेंट दिवचो पडटा. आतां आमची मायन बंद आसा जाल्यार आमकां आतां दितले कोण? गव्हर्मेंट दितले. गव्हर्मेंट सांगता मायनी चालू जाल्यो, सरकार दितले पयशे. आतां आमकां कंपनी दितली. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचें पळय असोसिएशन आसा, ट्रक असोसिएशन. पयलीं आसलें तें चौगुले, आतां जालें सालगांवकर. तेन्ना तें ट्रक असोसिएशन आहा पळय तें इतलें कॉपरेटीव. तेंच्यांनी पयलेंच सांगलेलें कंपनीक की तुमचे कितें लोकल इश्यू आसा ते तुमी सॉर्ट आवट करा, आमकां बेश्टा त्रासान फोंडान घालूं नाकात. हे कंपनी असोसिएशन तांकां पयलीं शिटकावणी दिल्ली आसा. तेन्ना आमी कंपनी कडेन मागता तुमी काम कशें तें बेगीन चालू करचें, जेणे करून आमकां त्रास जावंक उपकारना.